2006 मार्च म्हयनो, तारीख आसली 22, दीस आसलो बुधवार. सांजेची वाजलेली 5:30. हांवें ताका पयली फाटी पळयलें आनी म्हाका ताचेर मोग जालो. ते म्हजे क्लासमेट म्हाका एकावंट समजपाक हेल्प करताले. एकावंट समजता समजता हांवें म्हजी पॉकेट मनी डेबीट मारून मोग तेजो क्रेडीट केलो. पूण फायनल एकावंट जालो ना. हांव ताका 24/7 फॉलो करूंक लागलो. एक दीस तेणें म्हळें, म्हाका तूं असो फॉलो करिनाका, ट्विटराचेर कर. तेणें ट्विटराचेर एक एकावंट ओपन केलो. आयज तेजो एक ट्विटर हँडल आसा. टोटल 2 धाकली ट्विट्स आसा आनी थोड्या दिसांनी एक रिट्वीट जावपाचो आसा. अशी म्हाजी काणी. 2006 सालान सोशल मिडियाचेर एक बॉम्ब फुटलो. बॉम्बाचें नांव आसलें ट्विटर. आयज जाणून घेवया ट्विटराचेर 1.5 शाणो कसो जावपाचो. ताज्या आदी कांय प्रश्न. तुका वोलो कचरो आनी सुको कचरो सेपरेट करपाक कळटा? तुका धांवत्या बशीन चडपाक कळटा? तुगेली जीण वाटाण्या रोस सारकी जाल्या? शेजारच्या वनमालात कोण तो चंद्र दाखोवन ताजी चपाती लाट्टा? तुका खबर आसा? विचारिल्ल्या प्रश्नाचें उत्तर सपोज हय आसा जाल्यार तुज्यान लेगीत जावंक जाता प्रो ऑन ट्विटर. पयलीं हें जाणून घेवया ट्विटराचो लोगो पक्षी कित्याक आसा. कारण डेव्हलपराक खबर आशिल्लें ह्या प्लॅटफॉर्माचेर सगळे लोकांची खिल्ली उडोवपाक येवपाचें आसा म्हण. एक ध्यानान दवरात, ट्विटराचेर तुमच्या ट्विटाची किंमत तितकीच आसा जितकी किंमत तुमच्या घरांत तुमची आसा. अर्दो कुल्यार भर. कितें तुमी ऑलरेडी ट्विटराचेर एकावंट केला? तेरिकी आतां तुमकां कंपल्सरी इंटलेक्च्युअल बायो बरोवपा पडटलो. तर आतां उगाडा डिक्शनरी आनी सोदून काडात अशें आबड धाबड शब्दवळी जाका वाचपाचे म्हणजे जिबीचे कुडके जावन पडल्यार सुद्दां कोता येता. टीट सोप टिमिस्ट, क्रिप्टोमेनेशिया, क्लायनोमेनिया, काकिस्ट्रोसेया, हिपोपोटोमो मोन्स्ट्रोमोसोनिया phobia. Twitter only for celebrity अशें कांय आसना. तूं सुद्दां सोरो सदां मारून सेलिब्रेट करता, तूंय एक सेलिब्रिटी. मात लेगीत विचार करिनाका सेलिब्रिटीन कितें ट्वीट केलां तें. तूं मात रिट्वीट करपाक ready Rao. Goa is a beautiful city, गायमूत can cure COVID-19, 15 दिन में पैसा डबल. रिट्वीट तुमी करीत रावा. आनी एक म्हत्वाची गजाल, तुमचें लोकेशन केन्नाच सारकें बरयनाका. म्हणजे कितें, नियर कुरतोरें बस स्टँड बरें दिसलें आयकपाक? ताच्या ऐवजी बरया soaking under the sun somewhere on the earth, enjoying and resting at a beautiful place, road trip to an unspecified destination. कितलें बरें दिसलें आयकपाक. तूं कितें जेवतलो, कसले कपडे घालतलो, संडे खंय वतलो, कोणा लागीं हांसून उलयतलो, तूं घरा कितल्यांक पावतलो, आई खंयच्या रुमान रावतली, गाडी कसले कलरची आसतली, तूं खाट दवरतलो काय ना, तूं श्वास घेतलो काय ना, हातून तुजो ओपिनियन मॅटर करिना. पूण हां, save America from Donald Trump हो तुमी रेव्होल्युशनरी गोवा टॅग मारून ट्वीट करात. हें सगळें तुमी आयकलें, हातून तुमी एकूच समजलें आसतलें, मोग आनी ट्विटर हातून लोक चिती नासतना उडी मारतात. एक गजाल लक्षांत दवरात, रातीचो दीस लिंबूचो आपोल गरम गरम आयस्क्रीम कशी करपाची हें तुमकां पयलीं शिकपा पडटलें. सदां तुमी घायन रावात. ट्विटराचेर सगळ्यांत पयलीं जो ट्वीट करता तोच ट्विटराती. फॉर एक्झाम्पल, शेजारचो इनास डॉक्टरा लागीं रुटीन चॅकअप करपाक गेलो, तुमी ट्वीट करात हॅशटॅग इनास मेलो. घरा सरभोंवतणी तुमी कचरो उडयात, तुमी ट्वीट करात hashtag keep my city clean. लायटीचो दुरुपयोग करात, दीसभर लायट ऑन दवरा आनी hashtag I am doing my bit, are you. आनी जेन्ना तुका दिसलें तूं अक्षरशः खंयच्याय गोष्टीची टिका आनी चुको काडूंक लागला तेन्ना समजपाचें ब्रो तूं जालो प्रो. दखल घेयात, एक फाटी तुमी ट्विटर करपाक लागले वापर, तुमी जावन पडटात फुकटचो न्यूज पेपर. गरज ना म्हाका तुज्या न्यूज पेपराची पिटर, आतां म्हाज्या सोबत आसा ट्विटर. पळयात, आवडून घेयात आनी हाचो विस्तार करात. देव बरें करूं.